ह्या वर्सा तुम्ही दसरो जो आसा काकोडेचो फेमस दसरो आसा कशी पद्दतीन साजरी केलो? हे वर्सा आमी दसरो कोविडा हाका लागून आमी मातसो कमी प्रमाणान केला. चड लोकांक आमी पेपरां बिपरां दिल्ले, चड लोक गर्दी करप ना. फक्त आमी देवा कमिटी आनी हे कोण कार्यकर्ते आसा ते तांकां घेवन आमी सादे प्रमाणान केला. वर्सा वर्स घडटी गर्दी जाता ती आमी मातशी कमी केल्या. त्या प्रमाणे आमी वर्साची पुरवण चालू दवरल्या. देवाचे जे कार्य आसा ते काम चालू दवरला. जागृत देवस्थान आसा आमगेल्या काकोड्या, बेताळ आनी सातेरी, तशें म्हादेव आसा, धानगडी मेन म्हणल्यार आमगेलो धानगडी. हय, धानगडी सगळ्यांत देवा कडेन कितें मागता तूं? हे कोरोनाचे मात करपाक देवा कडेन कडेन मागता. हे कोरोना म्हणटा आमकां गोंया म्हणटा लागून तो देवान आमगेलो सगळो पयस करता आनी तेजी पांयपणां दवरता. दसरो आमगेलो पय वर्साचो मोठे दबाज्यान सादर करतालो, पूण ह्या कोविडाचे लागून प्रदुर्भाव भरपूर जाला. ताजे खातीर आमी कमी प्रमाणांत सामको रद्दच केल्ल्या भशेन हांव शास्त्रान थोडे करतात. त्या प्रमाणे लोक बी खूप कमी आसात. आम्ही सगळे प्रिकॉशन घेतल्यात. ह्या वर्सा तशी देवान बरें दिवची बुद्धी दिवची सगळ्यांक आणि सगळ्यांनी स्टेज सेर सेफ रावचे. हांगा बेताळाचो दसरो म्हणटा एक फामाद दसरो. दसऱ्याचे खूप म्हत्व आसा, पूण हो कोविड बंद जाल्ले कारणान आमी सगळे कमिटी आनी सगळ्यांनी एक जावन हो इतल्या पुरतोच हे करपाक गेला. ना जाल्यार हांगा गर्दी कोणाच्यान हटावपाक जायनाशिल्ली, इतली मोठी गर्दी जाताली. आज तरी पण लोकांनी बी सहकार्य केल्ले आसा ताका लागून आनी इतलो हो पावस पडटा तरी पण हे चालू आसा. देवस्पण सगळे खूप तरी आसा, जी विधी आसा ती देवाली विधी आसा ती परिपूर्ण केल्ली आसा.